बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्यांचे जो ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सुवे असो तुमच्या सुवे असो मोगाळ भावां भयण्यानो बाळोक जेजू मरी पात आमकां लाभलेल्या सर बेसांवा खातीर देवाक अर्घां दिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवच्या हांगासर आमी आसा हांव आयची देवस्तुती आमकां आमच्या देवाची वळख करून दिता आमचो देव कोण आपल्या सारक्याच रुपाचो रचलेल्या मनशान वायट सांडणो बरें करताना आमचो देव संतोश पावता पूण बरें सोडून वायट आदारताना तो दूख पावता देखून आमी रसनाणी कितें करचें देवाक संतोश दिजे की दूख दिजे आत्तां आमी गीत गायलें पातक आमचें आमी वळखत हांव तुजे सशेन आमी येता हांव आमच्या उतरांनी करण्यांनी चिंतनांनी जिनये देखीन बोरेंत करीजे देवाक संतोश दिवंक आमी प्रयत्न करीजे हरियेका घडये हरियेका मेटाक म्हणून आयची दिवसती आमकां उलो दिता आमच्या उण्यापणा वरीन जावं पुरो समजना सोन समजून नासताने आमी पातक आदान देवातान पयस केल्ल्या खातीर देवाक आमी दूख दिल्ल्या खातीर आमी दूख पावया पश्चाताप पावया आमच्या पातकांचे दूख दर्या काकुळदार बापा लागी आमकां बक्षी म्हूण एक घडी भर आमी मावून रावण मागया काकुळदारा बापा लागचे बोक्सान मागणो आमी सांगता मागया हांव पाकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पाकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसत भगवान सदांच हांव कुवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात हांव प्रार्थना मागता सर पोत वेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोक्सून आमकां सासणाच्या जिविता पावो सर आमच्यो गरजो तेसांवां कितें सगळीं तेसांवां घेवन हांगासर आमी आयल्या सगळीं उडास हाडया आमच्या सुम्या जेजूचे नावी ती बापाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया प्रितीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिनू आसता ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दोशी जावंक आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजो क्रेस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा सां पावलन रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयण्यान आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हणून जियेना
वा अपना खातीर म्हणून मरना। आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर। तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्या जिन्स, कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जायजे म्हणून क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो। तर कितें म्हणून तुझ्या भावाची झडती करूंक तूं फुडें सरताय, वा कितें म्हणून तूं ताची बेपरवा करताय? आमकां समेस्तांक देवाचे नीती सदरे हुजीर जडतेक रावंक आसतलें। पवित्र पुस्तकीन स बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवंत देव, हर एकलो म्हजे हुजीर धिंब्यांनी सरपडतलो आनी हर एकलो आपलो थाळो उबारन देवाक वाकणतलो। तर आमी हर एकल्यान देवाक आपआपल्याक दिवचें पडटलें। देवाचें उतार हें। सर्वेस्पर तुमचे सोभे आसूं।
प्रभुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। आता साबार सुंकागर आणि पक्की जेजूची शिकवण ऐकूंक ताचे सरशेन वेताले। हे पळोवन फारीजेवाणी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले, वो मोनीस पक्क्यांक येता आनी तांचे संगता जोकी जोता। ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली, तुमचे मोदें कोण तो? आपणाक असलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोण वसो जाल्यार बाकीचे 99 आरण्यांत सोडून सुकोण गेल्ल्या बकऱ्याक तो मेळसर सोदून वसोसो ना? तो मेळटाच संतोशान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा। आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे संगता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोण गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो। हांव तुमकां सांगतां, पाश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितिवंतां परस पाश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो। तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाण्यांतलें एक भायर पडो जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोण मारन तें मेळसर सत्रायेन सोदिना जायत? तें मेळटास आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे संगता संतोष पावा, कित्याक भायर पडिल्लें नाणें म्हाका मेळ्ळां। तशेंच हांव तुमकां सांगतां, पथक रडून जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोशो पावतले। देवाचे उतर हे वाकली तुका ख्रिस्ता। येजू ख्रिस्तांनी मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तो एक द्वीप, द्वीप म्हळ्यार आयलँड, द्वीपा तुमी जाणा, द्वीप म्हळ्यार उरुल्ल्या गांवांत तावण विंगड आसता। उरुल्ल्या गांवांत कितें पुरा बदलावण जाल्या की थोडो जाण द्वीपांतल्या लोकांक कांय तें लागना, ते तांच्यांत संवसारांत आसतात, शिकप जावं पुरो, संस्कृती जावं पुरो। ह्या द्वीपांत मस्त लोक आसलो, पूण आमी सांगे ते काळो लोकां जत्ता आसले, नवी संस्कृती, शिक्षण, उजवाड तांकांय लागोंक उत्तनासले, तांच्या संवसारांत आसले, काळो लोकांत आसले। ह्या द्वीपांत आसल्या लोकांक कितें म्हणिल्लो, उजवाड दिजे म्हणून एकलो मिशनरी चिंता आनी वेता थंय। गेल्ल्या दुसरे दिसा तो भोंवता, कशी हांची जिणी आसा पळोवया म्हण तो पळयता। एका शेतांत त्या द्वीपाचो लोक काम करनासल्लो, एकच पारा काम करनासलो लोक उठोवन धांवता, धांवचें पळयता वो मिशनरी। हाका विचित्र भोगलें, वय खंय धांवतात काय कळलें जालें काय शेतांत? वो तांच्या लागीं गेलो, धांवतेल्या वांगडा विचारलें, का खंय धांवतात, कित्याक धांवतात तुमी, भियेल्ल्या बरें दिसता। वय आमचे मदीं एक राक्षस आसा, तो गाद्यांत आसा, आमकां भंय दिसता, देखून आमी धांवता। वय गी खंय आहा विचारलें त्या मिशनरीन, आनी थंय गाद्यांत आसा आळे। वो आतुरायन गेलो, पळया राक्षस म्हणटात न्हय, कोल राक्षस गाय पळया म्हणून गाद्या गेलो। पळोवन ताका समजलें, हो राक्षस न्ही, व्हडलें काळींग जाल्लें, काळिंगाच्या बेलांत व्हडलें काळींग आसा। त्या मनशाने तुमचं काळींग म्हणलें ना पळोवना, भोवशे तांकां फूल वस्तू तुकळीत नासतली, हें काळींग पळोवन भियोन धांवतान आनी रावयलें। आनी तांकां समजोवन ताणें प्रयत्न केलें, ताच्या बऱ्या मोणान सांगलें, आळे हें काळींग, हें मनशें आनी खावचें, हें खावंक जाता, तांकां खंय समजता आनी सांगलें। परत्यान ताणें प्रयत्न केला, आळे हांव धरतां पळया, राक्षसा धरूंक जाता, हें धरूंक जायना, हांव पळया धरतां पळया, आळे पोशयलें ताणें धरना काळींग, आळे हें धरूंक जाता, समजना तांकां, ना कशें समजोवचें हांगा हांकां, हें खावंक जाता म्हणून। देखून ताणें कितें केलें, तांचे मुखारत अर्दां केलें, काळींग दोन अर्दां केलें, भोवश्या पात्रां मारलें की कितें मारलें म्हणून, आतांत मारलें म्हणजे दिया, दोन अर्दां केलें, परतून अर्दां करून तांकां समजोवच्या इराद्यान एक कुडको काडलो आनी तांच्या मुखार केलो, हांकां समजोवया म्हणून।
तिथल्या ते म्हणाले, हे म्हज्या बरं खाता, वो राक्षसाक धरता ना तर न्ही कुडके करणं खाता तर आमकां सोडीत घेवो, धरा रे ताका, घाला ताका, लागाड काडा नाल्या आमकां लागाड काडूंक आ. धरन सकाणें मारलें, लागाड घालून सोडलें, जालें. ताची काणी ते अखेर जाली. थोड्या देवा उपरांत ते आनी एकलो गेलो त्यात द्विपाक. थंय तशेंच घडलें, लोक भियेतालो काळिंगाच्या लागीं वसनांतलो, पोश आनी एक काळींग जालें आसतलें. पूण ह्या मिशनरीन दुसरीच वाट वापरली. ते धांवताना वय धांवलो थंय सांगतात, ते भियेताना वय म्हाकाय भंय दिसता म्हणालो. आनी ताणें सांगतात रावलो काळींगा वशां उलोवंक उत्तना तो. ताणें सांगतात रावलो, ताच्या घरांत रावलो, ताणें दिल्लें केलें, ताणें सांगता जेवलो, ताणें सांगता भोंवलो, ताणें सांगतात एक, तांचे सांगतात एक जालो. ताणें सांगता जेवताना तांकां खुशी जाली आसतली, वो आमचो तो म्हणून, वो आमचे वरींत आसा म्हणून, तशें अशें अशें म्हणून सदारण एक वर्स जाल्या पूण सकाळच ताणें काळींगाचो टॉपीक काडलो. सकाळ इल्लें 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 अशें शिकयलें गे काळींगा विशयांत. एक दीस ताणें काळींगाची कृशीत केली, द्विपाच्या सकळ लोकान काळींगाची कृशी केली, काळींगा लोड लोड विकली. तर पयल्यांच्या मिशनरीक आनी दुसऱ्यांच्या मिशनरीक कितें व्यत्यास काय तुमकां समजता? हेरां विशयांत हांवें बुकांत वाचून समजवयात न्ही गे, टी व्हीर पळोवन समजवयात न्ही गे, हेरांनी सांगिल्लें हांवें आयकून समजवयात वा हांवें तूं पळोवन समजवयात, तें कोणेंय करयत. पूण हेरां सांगात हांव रावलो जाल्यार, जेवलो जाल्यार, तांचे सांगात न्हिदलो जाल्यार, तांच्या घरांत भोंवलो जाल्यार कशें जायत? धांवन तीत गे म्हाका पळोवन, धांवचें ना न्ही गे. ओके, वो कितें म्हणटीत? वो आमचे परिंत आमची चेटणी पेज जाता हाका न्ही गे, मागीर तांकां कशें म्हणिल्लें बदलूयात न्ही गे सकाळच. ओके, आस्पत्र गे, आस्पत्र म्हाका वता कोणेंय सांगयात न्ही गे, आस्पत्रेक हांवें गेलां, हांवें पळयलां आस्पत्रेंत हांवें न्हिदलां. आं, तें इल्लें पिडेस्ता गेल्लें समाधान भोगता. आस्पत्रेंत पिडेस्ताच्या खटल्या पोंदा जनरल वॉर्डांत न्हिदलां म्हळ्यार कशें जायत? हय, पिडेस्ता कोण न्ही सादारण म्हजे परिंत आसा हो, हाका समजतात म्हजे कश्ट पळया. देखून आनी एक लाचें पळोवन शिकचें, बुकांत वाचून शिकचें, टिवीर पळोवन शिकचें की तांचे सांगतात बरसून भविश्या तांच्या जेवणाच्या बोशेक हात घालो जाल्यार तांत चड बदलावन येत कोण ना. हांगासर हे घडये तुमी आयकलां जावं बरो, हांगासर पेट्याची किंवा सुण्याची पिलां मोलाक मेळटा तेका बोर्ड घालो गेटी कडेन. इतल्या भुरग्याक बारी आशा जाली, हय सुण्याची पिलां मेळटात की म्हाकाय पळयचें म्हूण गेलो तो गेटी कडेन रावन बेल्ल केली, अंकल अंकल हांगासर सुण्याची पिलां पळोवंक जातात गे म्हाका. अंकल आयलो भायर, पळोव येत रेपा, पूण पळय जाल्यार धर्मा पळोवंक जायना ही बऱ्या जातीचीं पिलां, तुवें पयशे दिचे त्या मात पळोवंक जाता म्हळ्यार अंकलान. हाचे कडेन खंय हात पयशे पुरा बोल्सा हात घाल आसले पुरा चिल्लर एकठांय घर हाडे अंकल इतले पयशे आत हांवें पळोवयत गी पेट्याच्या पिलांक. आं, आतां पळयत रेपा इतले पयशे पळोवयत म्हणून ताणें. आनी ताणें वचून गुडाचें दार उक्तें केलें, आवय सांगाता पिलांय धांवण आयलीं, भुरगो पळोवन तारलो. मस्त वेळा उपरांत आनी एक पील आयलें, मस्त वेळा उपरांत तें पडटालें उठतालें चलतालें, पडटालें उठतालें चलतालें. ताका चार पांय आसले जाल्यार चलतालें मात्र साडे तीन पांयांनी, एक अर्दो तूं पांय पळोवन पळोवन आसतना अंकलांनी सारलें, आतून तुका खंयचें पील जायत रेपा? म्हाका तें लास्ट आयिल्लें पील आहा पळय तें जायत म्हणालो. ताका अंकलान सांगलें, आले पुता तें तुका नाका, तुका ताचे वटू खेळोंक जावचें ना, ताचे पांय सोमानांत, ताका साडे तीन पांय मात्र आसचे. तोळ ह्या भुरग्यान ताणें पॅण्ट पॅण्टाचे पांय वयर केले, पळय अंकल म्हाकाय देडत पांय म्हणालो. म्हाका त्या पिलाचे कश्ट समजता, देखून तें पील म्हाका जाय. दोन पांय आसच्या म्हाका, देड पांयान चलच्या म्हाका, दोन पांय आसून चार पांय आसून साडे तीन पांयान चलच्या पिलाक हांव व्हरतां घरा. कित्याक? तुमकां कोणाक समजना, म्हाका समजता. म्हाका कितलो पांय? देड पांयान चलचें कशें तुमकां कोत्ता कोत्तना, कोणाक कोत्ता? म्हाका कोत्ता म्हणालो. म्हाकाच्या भोवन आनी भयणो इतल्यो लांब काणयो पुरो सांगून हांव कितें सांगूं आशेता. आयच्या देवाच्या उतरांत आमकां एक संदेश मेळटा. आमचो सोमी तो देव,
तो देव म्हणून वयर सरकार रावंक ना, तो मनीस जालो. सांजू हांव सो वांजेल आमकां सांगता, तो मनीस जालो आनी आमच्या मदें जेलो. सांजू हांव सो वांजेल अध्याय एक वाक्य चौदा, आनी मनशाकुळाची सोडवण करचे खातीर मनशा मदें मनीस जावन मनशाच्या गतीन तो जियेलो. मनशा सांगता रावलो, मनशा सांगता भोंवलो, आनी ताणें मनशा सांगता रावली रीत आमकां सांगता आमच्या देवाक मनशाचो हुस्को कितलो, आमच्या देवा मनशाचो मोग कितलो, आमच्या देवा मनशाचेर दयाळाय कितली. आमच्या सोम्याचें मिसांव पातक्यांक बाचावी करचें, पातकां ताण सुटका दिवचे खातीर ताणें विंचलेली रीत पळया. ताका आज एक नांव आयको मेळ्ळें, वो पातक्यां सांगता खाता जेवता बसोता जेवंकूय जेवता. बरें जालें कोण ना तशें सांगिल्लें न्ही गे. आमच्या थोड्या पटी आयको मेळचें कितें, हाका आमी पुरा जायना, हाका पुरा ग्रेस्तत्व जायचें. वो कोण असो फ्रेंड, खंयचें आयको मेळचें बरें, ग्रेस्तांचो फ्रेंड म्हूण आयको मेळचें बरें की दुर्बळांचो फ्रेंड म्हूण आयको मेळचें बरें, जावदी नाकात. तुमकां खंयचें आयको मेळ्ळ्यार बरें, जावदी नाकात. जेजू कितें आयकोंक मेळ्ळें, हो पक्क्यांचो इश्ट. देखून जेजूर म्हणलें जो मातेवासो वांजेल अध्याय 9:13, हांव आयलां. कितें म्हणलें, हांव आयलां पातक्यांक आपो भगवंतांक न्हय, वैजाची गरज आसा पिडेस्तांक भलायकी नासल्यांक न्हय. पातकी जिणी बदला म्हणून स्नाणी जुवांवणी परगट केल्लें, पूण स्नाणी जुवांव लोक आतां इल्लें पयस आसुल्लो दंडोवणी कर्न प्राजीत कर्न. पूण आमच्या सोम्यांनी तो तो संदेश दिलो, पूण ताणें दिलो उलो पळया, तो तांचे सांगतात रावलो. आमचे पासत तो पातक नातुलो, ताकात पातकी करून घेता. पातक एक सोडणो हेर सगळें तो आमच्या गतीन जियेलो म्हण तो सांग पावलो आमकां. तेणें कोरीन गरम म्हळ्यार दुसऱ्या पत्रान अध्याय 5:20 आनी एक आमी वाचतांव, पातकाचें खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो. पातक्यांक पाटी बापा जशें वडचे खातीर पातक्यां सांगता तो एक जालो. पातक्यां सांगता एक जावचें बरी रीत, जोतेल्यां सांगता जोवचेंत. आमी कोणा सांगता जेवण करता, हांव दुस्मणा सांगता करिना, हांव सयऱ्यां सांगता आनी कुटुंबाच्या सांगता. एकत्र भशेन हात घालो म्हळ्यार कितें अर्थ, हांव वयन आनी भुरग्यांनी हात घालचो खंयच्या भशेक, एकत्र बशे उडास आसकाडा तुमी हांगा आसले आवय पुरा तुमच्या भुरग्याक लायताना कितें बरां केल्लें म्हणून. हांव उडास काडीन सांगना, भुरग्याच्या तोंडांतले थोड्या पटी खंय गेल्लें आसा, आवयच्याच तोंडा भितर गेल्लें आसा वय न्हय वय. आमी केदार लायता मेळ्ळें म्हण कान उडयल्लें आसा, आवयक आनी भुरग्याक खंय व्यत्यय आसत ना, एकत्र बशी पुरा एकत्र. देखून जेवण जेवचें म्हळ्यार त्या मनशा सांगता एक जावचें. देखून आमी जेवण करचें सयऱ्यांक सन्मान करचें तें पुरा, कित्याक म्हळ्यार तूं आनी हांव आमी सांगता एक. आनी आमच्या सोम्यान पातक्यां फाटी हाडूंक विंचली रीत, तांच्या पोसनान प्रत्येक जाण पातकी म्हूण नांव आडलें, पोसनान ते जेजून हात घाल्लो. देखून सांग पावलो आमकां म्हणटा रोमा घरा बरयल्या पत्रांत, आमी पातकी आसल्यांव तेन्ना क्रिस्तन तिर्स्त आमचे खातीर मेलो. जेजून पातक्यां सांगता बसली रीत आमकां दोन संगत्यो उडाप्यो करता. पयलें एकल्याक बेश्टावन जबरदस्तीन शिकोवच्या की ताका समजून ताचे सांगता ताच्या पोसण्या ताचे सांगता सल्ल्यार बरें आनी सारकें जायत कोण ना. धाडावन पिकोवचें बरें न्ही वय न्हय, तें चाप्पें जाता. आपीन आपापीन पिकलें जाल्यार तें रूस जाता. मस्त पडी भुरग्यांक जबरदस्तीन कश्ट दिवन धमकी दिवन मारन बडोवन शिकोवचें, फायदो आसा येल्ला बाणा मासिनूंक घेतू. जेजून विंचली वाच पळया, तांचे सांगतात एक जालो, तांकां समजलो. दुसरी वाट देवाची अपरिमीत काकुळतू. देव कितें आशेता, हांवें तुवें कितें जिंचें, आं तो बरो ना न्हे, ताणें पाड जायचें, ताणें नाश जायचें, आमकां पाड करता न्हे. पूण देव कितें चिंता पळया, हेजे केल्याचे पत्र बुकांत अध्याय 30:3 कोट्या मनशाच्या मरणा वरवीं हांव प्रसन्न जायना. बगर खोट्या मनशान आपली सालीक आपली वायट सालीक पाट करून जियेल्यार म्हाका संतोश जाता.
देवान म्हणजे कोट्या मनशान वायट जाली पाट केल्यार म्हाका संतोश जाता. एंत चिंता मुखार उरूं न्हू. इसाया प्रवादी अध्याय एक वाक्य 18 कितें म्हणटा पळया, येया येया उलोवन पळोवया. तुमची पदकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा बरी हांव दोमी करतलो. येया उलोवन पळोवया. येनाकात नासाया तशें म्हणवना. येया येया बसया आमी सांगता बसया उलोवन पळोवया. तुमची पदकां ती तांबडी आसल्यारी हिमा परी हांव धोवी करतलो आनी तुमी दवळ तुमच्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू खावंक पावतल्यात. देखून आज आमी दोन ओपारी वांजेलांत आयकल्यो. सांग लुकासो वांजेल अध्याय 15 बरें नांव आसा गॉस्पल ऑफ द गॉस्पल्स. वांजेला भितरलो वांजेल अध्याय 15. तुमकां पुरसो आसल्यार घरा वचून आज लुकासो वांजेल अध्याय 15 आसा. तीन ओपारी आसात, दोन ओपारी मात्र आमी आयकलो, तिसरी ओपार खंयची घरा वचून पळय. अपुर्बायची ओपार आसा. कितें सांगता आमकां दी ती ओपार सांगता, ल्हान संतींका मान दिया. 100 बकरे आसल्यार 99 की तो एक सुख कोण गेल्लो आपले तो गरजेचो. 10 नाणी आसल्यारी एक नाण णव आसा तुज्या बोल्सांत, तें एक नाणें भायर पडलां पळय तें गरजेचें. कित्याक तें सगळें फाटी मेळटना संतोश जाता. पळया एक आवयक आनी बापायक तांचो पूत वादू सुकोवन गेल्यांत ती फाटी मेळटना कितलो संतोश जायना. तुमचो ते म्हजो ते भांगाराचो नग भायर पडटा तो नग म्हाका फाटी मेळटना कितलो संतोश जायना. तर आमचो देव कितें चिंतिना. जोना प्रवादाच्या पुस्तकांत आमी वाचतां जोना प्रवादा राग आयलो देवा कडेन. राग हांव वचून वयकडे बसलो तो देवान ताका दयाळायन एक झाड किरलं अशें केलें. तें झाड जोणा पावसाच्या वयर सावळी दिवंक लागलें. येंड्याचें झाड बरें सावळी दितालें. दुसरे दिसा सकाळीं पळयताना त्या झाडाक कीड लागून झाड कोरपण गेलें. ताणें देवा कडेन सांगलें, देवा तुवें अशें करचें की म्हाका सावळेक म्हूण रसलें येंड्याचें झाड तुवें नास केलें न्ही गी. देव कितें म्हणालो पळया, तुका येंड्याचें झाड तुवें कांय लायिल्लें न्ही, तुवें कांय उदक ओतलें न्ही, तुवें कांय सारें घाल्लें न्ही, हांवें पोसुल्लें तें भावण वेताना तुका राग आयलो न्ही गे. पळय न्ही निवेंत 120,000 लोक आसा तो नास जाताना म्हाका दूख भोगणा गे. तुका येंड्याचें झाड मरताना बेजार जालें. म्हजो लोक 120,000 आसा तो नास जाताना म्हाका बेजार भोगणा गे. आमचो देव आमी पातक करताना दूख पावता. तर भावानो भयणानो आज आमी घरा येताना आयच्या सुवात येताना आमी तीन संदेश व्हरया. पयलें कुमसार. कुमसार असो सक्रामेंत एका वर्सात आनी एका वर्साक दवरचो नाका. आमच्या देवान संतोश पावची रीत कुमसार जावचें. तवळ तवळ कुमसार जावया. हांगा तुमी बाळो जेजूच्या ह्या पूण शेतां येताना हांगा हर एक दीस कुमसार आसात. कुमसार जाय गरज भोगता जाल्यार कुमसार जावया. फाटी घालचें नाका. देवाक संतोश दिवची रीत ती. कुमसार जावं कोणीय तुका सांगू नजो, तें तुजें काम. तुजें अंतस्करण कशें आसा म्हूण तुका मात कोत्त तूं. आवय कोत्तना, बापाय कोत्तना, घोवा कोत्तना, बायले कोत्तना, फादऱ्या भाई कोत्तना. तुजें मात तुका मात कळीत आसा. केदळा कुमसार जायचें तुका कळीत आसा. केदळा कुरपाणा वस कुमसार दा. तुकाय संतोश, देवा बापाकय संतोश. दुसरें ल्हान संगतींक आमी गांवांत दिव्या. तें चिल्लर न्ही गी, तें ल्हान न्ही गी म्हूण नाका. जेजून ल्हान संगतींक सांगिल्लें धाकल्या पळया, एक कोप शेळे उदक दिल्यार ताचो फळ सुकचो ना. उण उदक न्ही, शेळे उदक. त्या वीज वीण गेल्लो एक नाणो जेजूक दिसलो. 100 एक बोकरो, 10 नाण्यान एक नाणें. ल्हान ल्हान संगतींक हांव आनी तूं गांवांत दिवं शिकया. ल्हान एक उतर उलोवचें, ल्हान एक हांसो दिवचो, हें बरें पोरूंक शकता. आनी निमाणें उतरांनी उलोवच्या की कर्ण्यांक चड गांवांत दिवया. जेजून कर्ण्या धाडली, घरा गेलो, बसलो, पोसनांत आत घाली जेवलो. देखून फारीजवान सादू सेवांक बरें लागलें ना, पूण जेजूची ती रीत सगळें आमकां बरी लागली. ह्यो तिनीय संगती करूंक आज आमी मान करचो. बाळूक जेजू, कुमगार देंवचो तत्व जेजू आमकां कृपा दिवं दे म्हणून आमी मागया.
म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मांडटात आसलें जावं म्हणून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी आमच्या जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेंपणी मेळटलें म्हणून ताणें आमकां उदार मोगाण बसयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती दिनी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू आमची काळ जावं उबारुया सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवा सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वाचो पावो ओ काय दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझ्या मोगाच्या पुता वरवी मनशाकूळ तुवें रसले ताचे सुरवी नव्यान आमकां तुझ्या सारक्याची केली या खातीर सगळी रसना आनंदान करता तुझी सेवा आनी प्रितुमेर तुका वाकणता तारा मेळ्ळेली तुझी परजा सरगार एका काळजान तुका दिन वाजता तुझ्या संता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूता आनी भक्तां सांगा ती संतोशान आमी निरंतरी तुझी स्तुती गायता तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूं वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच पडी जेवण जातच ताणे काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेया आनी हांतलें पियेया ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासणी खरारचें रगत
पत्कांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडा आसा करा. बाबा तसो गट पगट ह्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडोवणेची काळच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनू आसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे यजकी वर्गा बळाबरो तिका प्रिती मोगांत वाडय. पूण जिवानपणाचो बरवो सदरण मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणींची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती आनी तिचो पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बळाबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवंदरा जेजूची आज्ञा मनान धरया आनी ताका सेवच्याक आयतीं जावन ताणें आमकां शिकयलेले मागणें आमी सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे पडोवन दी नाका सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशाण अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतां म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटां सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चली येताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकां आमी पळोवया आनी सुम्यान आमकां दिल्लें शांती समाधान वांटून घेवया. देवाची शिळी पळयात ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ह्या शेळयेच्या जेवणा हाजीर आसची
आमी सर्वां सुभागी सुमियां तुवें विसर योंचे मका फावना पुर्दुजा उत्रणे मका बलाई की मेलतेली प्रीतिवान बापा तुझा पुताचा नावा मान देवन सगळ्यांनी दिंबी मोठची म्हण तुवें येवजिले हे तुझ्या मोगाचे येवजने पसत वो दिन वासनेचो यज्ञ संभ्रमन जिजूच्या नावान आटापलेली तुझी सोडवन सगळ्या मनशां पावय म्हण आमी मागता जिजूचे नाव घेवन या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरताना तेंच नांव विश्वासान उसारून सरगार तुका सासनाक वाकणूंक आमकां पावय म्हण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी रागाच्या जेजू बाळकाचे नोबेल मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावनसो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशांचो इश्ट जावन येयलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुणकर्ण देवीक वयस म्हळें नांव ताका फवो जालें नेणोऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता पण हांगासो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां आमची मागणी बाळक जेजू देव बारया सांगता आमी मागया हे भगवंत जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी आजा भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात अभेस हांव देवक कलोलो आसता तुका फातीर निवडला मारतिला स्मेस्तांक दये नायक आनी तुज्या बेसवांनी बर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी देव सुपोत मनीस चलो नमान मरे कृपेन बरोल्ले शिमी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कृष्णचें जेजू आनी देव सोपत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरोल्ले शिमी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कृष्णचें जेजू आनी देव सोपत मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरोले शिम तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कृष्णचें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयकमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयकमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयकमचें मागणें ही आज पंचा जेजू बळका सार काळजांचेर एका कोळतेचे दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपडोवन आमी मागता तुजें इतलें बिरमोतेन बरयलें मोबायल काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या आत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी हाड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण तुजी कुमोकन सवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्व सांगता आमी तुका वर्णूच्या सदां सर्वदा आमेन बाळो जेजूकार गांधी सांगता आमी म्हणया
ये भोव उदार बड़ोक जेजू तुझे मुखार आम सर पड़ता हूँ तुवे आमकां देखले देवडा उपकारा खातीर आमचे हर गां बेठोक आमी आयल्या तुजे ककुलती आमी वर्णयतल्या तूं जावन आसा आमचो देव रसनारणी सांबाळणार आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजपांची म्हाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी सब लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली देवीक मजो सोडून दीत सब स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजो आमेन बाळजेजूचो आशिर्वाद आमी जोडून घेवया स्वामी जेजो क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान रावो आनी तुमकां वाट बरोवं तुमच्या फाटल्यान रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासमें जियेता आनी राज करता सासणाच्या सासणा आमेन.